नमस्कार, हांव जयेश शेटगांवकर. आयज आसा हांव वास्कोच्या एकुलते एक बिचार बायणा बिचाचेर आनी तेची परिस्थिती इतकी वायट आनी विकट जाल्लेली आसा ही तुमी पळोवन जाणा आसतलें. वयर बांदला 200-300 करोड मोडून आमचो फ्लायओव्हर जो बायणा बिचा वयल्यान वयता आनी हो जेन्ना 300-400 करोड बांदून जे लोकांचे डेव्हलपमेंटाचे खबऱ्यो करता हेच भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, तेन्ना तुमी सकयल्या ग्रावंडा वयलो रस्तो पळयात. म्हटल्यार अशें ट्रिटमेंट कित्याक? कोळशा खातीर वयल्यान बरे दामर घातलेले तार केलेले रोड आनी लोकां खातीर जे स्थानीक लोक जे तुमकां वोट मारतात आनी तुमी जेन्ना निवडून आमदार जाता तुमकां मंत्रीपदां मेळटात तेंच्या खातीर हे तांबड्या मातयेचे रस्तो. टुरिजम सिजन स्टार्ट जाल्लो आसा, ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसात गोंयांत आनी आयज ह्या बायणा बिचाची परिस्थिती ही हो एक प्लेग्रावंड कसो जावन जाल्लो आसा. कांय कळना खंय टू व्हिलर पार्किंग करपाचें, खंय फोर व्हिलर पार्किंग करपाचें. म्हाजे लेफ्ट सायडीक हें गॅमनाचें ऑफिस आसा, तेंच्यांनी एक्चुअली हो रस्तो फुकट करून दिवंक जाय आसलेलो. ज्या पद्दतीन तांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळा त्या पद्दतीन तेंच्यानी तो रोड फुकट करून दिवंक जाय आसलेलो. तो सोडून घाल. आमदारान तें स्वता काम पयलीं करून काडपाक जाय आसलेलें. आमदाराचें फर्स्ट काम आसलेलें वास्कोन जाता तितके मुर्मुगांवान म्हणटा चारी तालुक्यान मुर्मुगांवान बायणा बीच एकूच आसा, जाता तितको ट्युरिस्ट ओडपा खातीर हिंगा ब्युटिफिकेशन जावपाचें. परिस्थिती पळया, फॉरेनर्स येता, हे असली मोडकी बॅरिकेड्स, कोणाचे इल्लिगल गाडयो थंय पार्किंग, कोणी 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने गाडयो बसी पार्क केल्ल्यो आसा हिंगासर. सो म्हाका ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें कितें चल्लां तें कळना. जिंगा डेव्हलपमेंटाची गरज आसा थिंगा व्हडले खबऱ्यो करता आनी लास्टाक जे लोकल मनशाक जे सादारण जनतेक जे आसा पळय तेंच्या पदराक कांयच पडना. हांव परत एकदां PWD मिनिस्टराक मागता, कित्याक आमचो आमदार सगळे गोंयभर होणके मारूंक पेटलेलो आसा. सो हांव PWD मिनिस्टरा कडेन मागता जाता ते भितर डिसेंबराच्या भितर हो रस्तो तारीख करचो, ना जाल्यार ही जी कंपनी आसा लेफ्ट सायडीची गॅमना तांकां सांगता हें कंप्लीट करून दिवपाक. कित्याक हें काम पिड्ड्यार तेंच्यांनीच केलेलें. हिंगा प्रॉपर दोनी सायडीन 2 रोड आसलेले ते आयज हे परिस्थिती खूब विकट जाल्ली आसा. आनी इवन आय एम रिक्वेस्टिंग ट्रॅफिक PI मातशें तुका रिक्वेस्ट करता, इन केस जर इफ यू कॅन स्ट्रीमलायन दीस पार्किंग, की बाबा 4 व्हिलर डेडिकेटेडली पार्किंग, 2 व्हिलर डेडिकेटली पार्किंग, इवन जे बसीस जे आसा पळय ते टुरिस्टांक घेवन येतात तांकां प्रॉपर जर पार्किंग आसत जाल्यार इट वील हेल्प अस इन बूस्ट इन टुरिजम. आनी गोंयकाराक आनी वास्कोच्या जनतेक आयज खरोच हे बायणा बीच एक वेगळ्या लेवलीर वचपाची गरज आसा. थँक्यू. आयज आमी बायणा बिचार आसा आनी तुमी पळोवंक शकता आमच्या फाटल्यान रोड कसो परिस्थितीन आसा. आमच्या फाटल्यान रवींद्र भवनी आसा. फ्लायओव्हर जेन्ना जाल्लें पळय आमकां हांगसर सांगलेलें की फ्लायओव्हर जशें रेडी जातकूच आमी हांगसर रोड करतले, पूण 1 वरस जालें आजून रोड जावंक ना. आमचो नितीन गडकरी सुद्दां हांगसर येवन गेला वयर, पूण आमकां दिसता हांगसर म्हाका दिसता आमचो PWD मिनिस्टर हांगसर रोड आसा काय ना तें सुद्दां ताका खबर नासतलें, नाजाल्यार तो विसरलो आसतलो. कित्याक तेणी सांगलेलें नोव्हेंबर पर्यंत आमी हांगसर रोड सगळे गोंयांत आमी रोड सगळे सारके करतले म्हणून. इवन आमचे कितें म्हणटा पळय आमच्या आमदाराक सुद्दां म्हाका दिसता उगडास ना, कित्याक हांगसर रोड करपाक जाय म्हणून. आनी वयल्यान म्हटल्यार कितें आसा हांगसर तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता हांगसर गाडयो कश्यो वयता ते तेमकां खड्ड्यांनी 2 व्हिलरांक त्रास जाता वचपाक, पूण हांगसर कोणूच इनिशिएटीव घेवंक सोदिना आसा. जाल्यार तेमकां कोणाक हांव सांगता काय बायणा बिचाचें कांय खबर ना. फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता देवूळ आसा. एवरी सॅटर्डे हांगसर लोक येता आपल्या भुरग्यांक घेवन देवाक पांय पडपा खातीर. इवन हांगसर आतां टुरिजम स्टार्ट जालें, आतां टुरिस्ट सिजन स्टार्ट जालें. टुरिस्टांक सुद्दां हांगसर पार्किंग सारकें ना आसा. जाल्यार केन्ना करपाचें म्हूण चिंतलां हे आमचे प्रश्न आसा आमचे दिगंबर कामत लागून. बिकॉज ही इज अ प्रेझंट PWD मिनिस्टर. ते म्हाका तेका हे रिक्वेस्ट आसा की प्लीज आसा ते बेगिनाच्या बेगीन आमच्या बायणा बिचाचे हे रोड सारके करून आमकां दिवपाचे.